सर्वेस्पराचे उपकार हांव सासणाक गायतलों, संततीच्या संततेक तुजें विस्वासीपण परगडतलों. हांव उसारतां तुजो मोग सासणाक ताकता, सर्गार तुजें विस्वासीपण थीर करून दवरलां. कीर्तन 89 वळ 1 आनी 2. Psalm 89 verse 1 and 2. समी जेजू क्रिस्ताक भोपोई सक्रामेंतांत आराधन करन हो नवो दीस आमी आरंभ करया. गावया आमी गीत आराधने तंदेये K14 on page number 154, K14 पान नंबर 154. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ನನಗಾಯ್ತು ರಕ್ಷಣೆಯು. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಸ್ತುತಿಸಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮನ್ನ, ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ. ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮನ್ನ, ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ. ನಿನ್ನ ದೇಹವುಂಡವರೆಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ನೀನು ಎಂದಿಗೂ ಬದುಕಿರುವೆಯಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. Alleluia, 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 Alleluia,
हालेलुया. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेजता. बोपय सक्रामेंताच्या आराधनाक आमचो वेळ करचो आनी ह्या द्वारे नवो दीस आराम करचें खेदे व्हरतें भाग आमचे. आज हप्त्याचो पयलो दीस. काल आयताराच्या दिसा आमी पेंथेकॉस्टचें फेस्त आचरशिल्लें. पेंथेकॉस्ट म्हळ्यार 2 अर्थ आसात. एक 50वो दीस आनी एक नव्या बेळ्याचो दीस. हय समिया जेजू क्रिस्तान जोडलेल्या सोडवण्याचें नवें बेळें जावन आसा. पवित्र आत्म्याचो अभिशेक सगळ्या मनशा कुळाचेर आनी ह्या वरवीं उपजाल्ली पवित्र सभा. पवित्र सभा जावन आसा नव्या युगाचें नवें बेळें. आमकां समियाच्या येण्या खातीर तयार करच्या खातीर पवित्र सभा आमची आवय तेज्या गोपांत आमकां आरावन धरता. देखून आमी हरी एकल्यांनी पवित्र सभेच्या गोपांत, पवित्र सभेच्या उस्क्यार, पवित्र सभेन दाखोवच्या त्या वाटेन, पवित्र सभेच्या शिकवणे प्रमाणे आमी जियोन समियाच्या येण्याक खरी बरी तयाराय करूंक आसा. देखून आमकां पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाची परती गरज आसा. देवाक आमी अर्घ आनी होगलाप दिवया. समिया जेजू क्रिस्त थंय ताणें आमची सोडवण केल्या. देवा बापाक आनी समिया जेजूक आमी अर्घ आनी होगलाप दिवया. पवित्र आत्मो आमचेर ताणें धाडिल्ल्या पासून पवित्र आत्म्याक आमी अर्घ आनी होगलाप दिवया. आमकां ताणें अभिशेक केल्ल्या पासून पवित्र सभेंत आमकां निरंतरी तो मार्गदर्शन दिता, आमकां सांगात दिता, आमकां शांती समाधान आनी सर्गींच्या सर आशिर्वादांनी तो नेटयता. देखून आमी गावया गीत अर्घां दिवया. आमी अर्घां दिवया, ताच्या नांवाची स्तुती करया. ह्या गिता द्वारे देवाक आमी अर्घ आनी होगलाप दिवया. H5 ऑन पेज नंबर 75. H5 पान नंबर 70 आनी 5. अर्घां दिवया आमी अर्घां दिवया, ताच्या नावाची स्तुती करया. ताका नावाडून महिमा दिवया, ताचे समोर आमी सर पडुया. अर्घां दिवया आमी अर्घां दिवया, ताच्या नावाची स्तुती करया. ताका नावाडून महिमा दिवया, ताचे समोर आमी सर पडुया. सोम्यान केल्यात कितली विचित्रां, देखा तुमी ताची विस्मिता. महिमा कसता ताची कृत्या, मानाक ताच्या आमी गावया. सोम्यान केल्यात कितली विचित्रां, देखा तुमी ताची विस्मिता. महिमा कसता ताची कृत्या, मानाक ताच्या आमी गावया. अर्घां दिवया आमी अर्घां दिवया, ताच्या नावाची स्तुती करया. ताका नावाडून महिमा दिवया, ताचे समोर आमी सर पडुया. सर्ग संसार ताणें रचला, खाना जेवणान आमकां पोसला. वायटा विघ्नांत येदोळ राखला, पिडे शिडेन ताणें सांबाळला. सर्ग संसार ताणें रचला, खाना जेवणान आमकां पोसला. वायटा विघ्नांत येदोळ राखला, पिडे शिडेन ताणें सांबाळला. अर्घां दिवया आमी अर्घां दिवया, ताच्या नावाची स्तुती करया. ताका नावाडून महिमा दिवया, ताचे समोर आमी सर पडुया.
पासान भरला सदा विश्वासी तो भरला खालतो जाऊन तो जियेला सतानी तीन तो सरला मोगामय पासान भरला सदा विश्वासी तो भरला खालतो जाऊन तो जियेला अर्गां दिव्या आम्ही अर्गां दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करूया ताका नावाडून महिमा दिया ताचे समोर आम्ही सरपोडूया अर्गां दिव्या आम्ही अर्गां दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करूया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आम्ही सरपोडूया हालेलुया हाले हालेलुया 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 Lord, we thank you, Lord, we adore you, Lord, we glorify you, Lord. Praise us, dear King, we glorify you, we proclaim you. Yeswe स्तोत्र, पिता देवरे स्तोत्र, पवित्र आत्मने स्तोत्र. प्रभु की स्तुति हो, प्रभु की महिमा हो, प्रभु परमेश्वर की महिमा हो. प्रभु यीशु की महिमा हो. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. पेंतेकोस्ताचे फेस्त आमी काल केले आनी आज मोरयेमायेक आमी मान दिता पवित्र सभेची आवय जावन आनी आज मोरयेमाय क्रिस्तांवाचो आधार ह्या थरांनी मोरयेमायेक आमी मान करता. मोरयेमायेच्या जिवितांत आमी शिकचेच असलीं लिसांवां जायतीं आसात. मोरयेमाय कुरपेन भरलेली आंजबडव्या घाब्रियेलान तें परगट केलें आनी मोरयेमायेक तांणी इस बी हाडली, बरी खबर हाडली ती देवाची आवय जाता म्हणून. मोरयेमाय आपणाकच देवाच्या उतरांक खालतीमान घालता सांगून आपले हांव समयेची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें ती जावं. पवित्र सभेक मोरयेमायेक लिसांव शिकयता. पवित्र सभेच्या भुरग्यांनी आमी हर एकल्यांनी देवाच्या कुशेक खालतीमान घालूंक आसा. कशें? मोरयेमाय धांवाधांवी जुदेयाच्या दोंगराळ प्रदेशांत आशिल्ल्या आपल्या मावशेली भयण एलिझाबेथीच्या घरा येता कित्याक ती भरलेली गर्भेसीन तिची सेवा करूं. पवित्र सभेंत पवित्र आत्म्यान भरचें म्हळ्यार आमी सेवेचे जावचें मोरयेमाये थंय आमी पळयता. धांवाधांवी गेली मोरयेमायेक आमी पवित्र पुस्तकांत पळयता धांवाधांवी धांवचें दिलें, एक सेवा करून धांवचें. दुसरें सांजोचे बापा लागीं तिका करार जाल्या उपरांत काजळ जाल्या उपरांत ती भरलेली गर्भेस्तीन सांजोचे बाप ज्ञाना गाणाना खातीर बेतलेहमा बाई सरता. मोरयेमाय कसलेंच सवाल विचार नासतना सांजोचे बापा सांगता धांवाधांवी ती बेतलेहमा वता. ती पातयेली जो कोण देवाक मोग करता, कोणाचो देव मोग करता तांच्या जिवितांत सक्कड तांच्या बऱ्यापणा पडाशें करता. नाजाल्यार भरलेली गर्भेस्तीन तें नवेंच काजळ जाल्ली. दादल्या सांगता पयशिल्ल्या गांवाक वचोंक तयार आसतगी केदाळ्या गर्भेस्तीन आपल्या आवयच्या घरा वचोंक पळयता. तरी सांजोचे बापा सांगता एकसुरीच वचोंक बाई सरली धांवाधांवी. कित्याक पवित्र पुस्तक पूर्ण जायचें. सोडवणदार बेतलेहमांत जल्मतलो. मोरयेमायेक पवित्र आत्म्यांतय असलो संदेश मेळटा देखून ती धांवाधांवी वता. जेजू बाळक जल्मल्या उपरांत सांजोचे बापाक सोपण पडटा आनी सोपणांत आंजबडवो ताका सांगता हेरोद राय भुरग्याचो जीव काडच्यार आसा देखून इजिप्ता वच. मोरयेमाये लागीं उलोवना आंजबडवो. आपल्या घोवान सांगलें ती आयकता. तिचे थंय आसली देव भक्त पवित्र सभेच्या भुरग्यांनी आपल्या अभ्यासांत विधेय जाय घोवान बायलेक बायलेन घोवाक आवय बापायनी भुरग्यांनी आवय बापायक कुटुंबाच्या सांद्यांनी पालगड्यांक एकामेकाक विधेय जायचे. विधेय पण केवल व्हडांक मात न्ही, आमी ल्हानांक विधेय जायची. म्हणजे
आमी सगळ्यांनी देवाच्या उतरां प्रकार जियेजय. जर तर देवाची उतर सांजूचे बापा खायला मोरी माय तें स्विकार करता, ती सवाल विचारना धांवा धांवी गेली इजिप्ता. कित्याक पवित्र पुस्तकान बरयलां, म्हजो पुताक हांवें इजिप्तांत हांवन भायर हाडलो. पवित्र पुस्तक पूर्ण जावच्याक पवित्र आत्मो मोरये मायेक चलोवन व्हरता. देखून मोरी माय धांवा धांवी गेली आनी पाटी येता आसतना पवित्र पुस्तकांत बरोवना, पूण संप्रदायाच्यो थोड्यो काणयो म्हणटात पाटी येता आसतना ती त्या कार्मेल गुड्या लागीं गेली. एलिशा आनी एलिया प्रवादी उपरांत थंयसर मेस्साया खातीर सडवणदारा खातीर राखोन आसले जायते जण सांत भक्त थंयसर मागण्यांत आसले. तांकां ती जेजू बाळका दाखोवन उपरांत ती पाटी येता. जेजू बाळक देवाळांत मागण्या गेल्ल्या वेळार सुकोन वता. त्या जेजू बाळकाक मोरी माय धांवन धांवन वचोन सोदता आनी उपरांत जेजू बाळक मेळटा. आमच्या जिवितांत थोडे बडी जेजू आमकां सुकता. आमच्या जिवितांत जेजू ना म्हूण बगता. ह्या विशयी जण कोरोना वायरस करता वेळार आमच्या कुटुंबांत मोगाच्या मनशांचें मन जाल्ल्या वेळार, आमकांच ती पिडा आयिल्ल्या वेळार, तातवार आयिल्ल्या वेळार, काम गेल्ल्या वेळार, कश्ट संकश्ट आयिल्ल्या वेळार देव ना तशें बगता. पूण मोगाचें न्हू, आमी देवाक सोदीचय. देव आमच्या दोळ्यांत दिसना, पूण देव आसा आमच्या जिवितांत. देव आमकां मेळटा. मोरये मायक मेळ्ळो. मोरी माय आमकां एक आदर्श जावन आसा. जेन्ना लोकांनी सांगोसर केलें नाजरेतच्या जेजूक बेलझेबूल लागला, तो निदाना दीस आनी रात सुवार्ता करता, अध्यापन करता, विजमिता करता, खंय तकली घेवन पडत ह्या व्हड कश्टा संकश्टा वळख जायत म्हूण आयकल्ली. मोरी माय धांवन धांवी गेली ताका मेळोन. आनी थंयसर जेजू तेन्ना तिका म्हणटा, कोण म्हजी आवय, कोण म्हजो बापूय, कोण म्हजी भाव भयण, जो कोण म्हज्या देवा बापाची खुशी करता ती जावन आसात. मोरी माय स्विकार करता. कित्याक मोरये मायन देवाचें उतर स्विकार करून तिच्या काळजांत पाडलें. देखून मोरी माय कुडींत जेजूची आवय, ताचे वर्त्या तरान देवाच्या उतरांतय ताची आवय. पवित्र आत्मो ही दादोसकाय, दैवीक मोग, दैवीक संतोष आनी दैवीक शांती भरोन ओमताच्या बापान मोरये माय ती आसा करता. देखून मोरी माय आपल्या काम करूंक घरापाटी गेली. जेन्ना तिका खबर मेळ्ळी जेजूक बंदेन गेला, ताका कुर्साचें मरण दिता, धांवा धांवी गेली ती कालवार पर्वताच्या वाटेक. धांवा धांवी वचून जेजूक तिणें सांगात दिलो. मोगाचें न्हू, आमी सांगात दिसय. ह्या दिसांनी सेस्तामारा कुटुंबांत कोणाकी कोरोना आयला तर आमी केवळ धांवन वचोंक पळोवचें न्ही. आमची भद्रती आमी सांबाळी जाय. मास्क घाली जाय, सॅनिटायझर वापरूं जाय. जाय जाल्यार ताजें किंवां तें शिल्ड येता तें वापर येत, ग्लावज घाली येत. पूण मोगाच्यान आमी सेवा करी जाय. पिडेस्तांची आमच्या कुटुंबांत सेस्तामारा कितें आमकां करूंक जाता बुद्दवंतकायेन, जाणवायेन, पवित्र आत्मेच्या उजवाडांत आमी करी जाय. मोरी माय जेजू कुर्सार मेल्या उपरांत ताका सेपल्क्रांत दवरल्या उपरांत धांवा धांवी गेली. खंय? वयल्या माळयेर. मोगाच्यान आमी वयल्या माळयेक धांवा धांवी वचचें. आमच्या जिवितांत आमकां निराश करता जायत्यो संगती वॉट्सॅपार जायत्यो खबरो येतात, थंय हांगासर उलयतात. मोगाच्यान ह्यो खबरो हय गिनी पवित्र आत्मे कडेन मोगाच्यान थोडो वेळ मौनपणी मागणें करून आमी विचारी जाय. मोरी माय आपोस्तलांक शिकयता, ते निराश जाले, ते देस्पर जाल्ले. देखून मोरी माय तांकां म्हणटा, जेजू सदा, जेजू आसा, तो पुनर्जिवान जाला, सर्गाक सोडून गेला तर आमच्या मदेन तो आसा. पवित्र आत्म्याच्या सगळें तो जियेता. तो पवित्र आत्म्याचो अभिक्षा जावच्या खातीर आमी मागया. आनी आमी जाणा पेंतेकोस्ताच्या दिसाक जें कितें जालें, मोरये मायन आपोस्तलांक 120 जाणां भावार्थ्यांक सांगाता घाल्ल्या वरवीं. देखून मोरी माय पवित्र सभेची आवय, क्रिस्तांवाचो आधार ती. आनी मोरये माय थंय आमी शिकता. मोरी माय म्हळ्यार देवा थंयच आसलें बरेंपण वर्त्या थरान मोरये माये थंय आयलें. मोरये मान दिवचो म्हळ्यार आमी देवाक कसो मान दिवचो. देवान ताचें बरेंपण सोम्या जेजू क्रिस्त थंय उगडापें गेलें, पवित्र आत्म्या थंय उगडापें गेलें, मोरये माये थंय उगडापें गेलें, सांता भक्तां थंय देव उगडापें करता. तर मोगाचें न्हू, बोपय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया. मोरये मायेच्या जिवितांत आसलें दैवीक बरेंपण आमचें करून घेवंक देवाची कृपा आमी जण घेया. सांगातास ह्या दिसांनी आमचे पैकी सबार जण कश्टांत आसात, दुखांत आसात, वेळापांत आसात, बेजारांत आसात, पिडेंत आसात, तातवारांत आसात, कश्टा संकश्टांत आसात. जेजूक आमच्या जिवितांत आपयया. I8 ऑन पेज नंबर 114, 114, I8. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता, फातकां म्हजी बक्षिता, दुखां म्हजी पुसता, पिडा म्हजी गूण करता, तातवार म्हजे पयस करता, भिरांत खावजिणी पयस करून धैर्यान म्हाका भरता. तुमच्याच उतरांनी सोम्या लागीं उलया. Jesus
पळयता मोगन म्हाका पळयता वेगेन ताच्यान तो घेता पातकां म्हजीं बक्षिता जेजू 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 जिनियन कंगाल जाताना खंती दुकान बुडताना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उलयना जिनियन कंगाल जाताना खंती दुखेन बुडताना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उलयना जेजू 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 तुमचे दुःख तुमचे विळाप हो पळय सक्रामेंता मुखार वंपिया देव तुमकां बुजयता देव तुमची दुकां बसून काडटा मोरी माय तुमकां आराम धरता म्हज्या बाळा रडा नाका हांव आसां तुज्या सांगाता म्हजो पूत गुरसार मरता आसतना हांवें दुकां गळयल्या मोरी माय तुका बुजयता ती बुजावण स्विकार कर जेजू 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 मोगाच्यान आमच्या काळजान मनान आमी उडास करया सर दाक्तरांचो सर नर्सांस आस्पत्र्यांत त्या पिडेस्तांची आपलोसो जीव रिस्केर घालून ती वावरून आसा आस्पत्र्यांत असल्या हर एका पिडेस्तां पासत आमी मागया कोरोना व्हायरस खरगा वरवीं मात न्ही ह्या दिसांनी फंगस पिडा ब्लॅक फंगस व्हाईट फंगस ग्रीन फंगस विविध तरांचे फंगस येवन न्युमोनिया जावन कॅन्सर आनी विविध रितीची पिडा येवन आनी मानसीक पिडा येवन आस्पत्रेंत आसा तांचे पासत आमी मागया सर आस्पत्रेचे सिब्बंदी पासत समाज सेवक पासत मागया देवान तांकां सुरक्षीत सांबाळचे पासत आमच्या खातीर वावरच्या सरकारी अधिकाऱ्यां पासत राजकीय फुडाऱ्यां पासत मागया आमच्या देशा पासत भारत देशा पासत मागया सबार मरणां जाल्यार ती मरणां बऱ्या रितीन धार्मीक रितीन तांची मरणाची रीत करून साध्य जावच्या खातीर आमी मागया वखद आमकां मेळच्या खातीर मागया जायते दाक्तेर मरण पावन आसात जायते पाद्र्या सिस्टरां बिस्प सयत मरण आसा तांच्या संरक्षणा पासत आमी मागया आमच्या मोगाची मनशां सगळ्या संवसारार आसा दुखां गळोवन देवा लागीं मागया देवा तांची काकूत कर मरी मायच्या गोपांत आमच्या भुरग्यांक आमच्या मोगाच्या मनशां सुरक्षीत सांबाळ देवा जायते जाण आस्पत्र्यांत आसा केविन ऑल्विन वियोना आनी वेलिना दोगांची सर्जरी आसा इस्रायल आनी बोंतुणीच्या देशामध्ये झूज जाल्ल्या वरवीं आमचो लोक थंयसर इस्रायलांत वावरून आसा तांकां राख आनी सांबाळ बापा गाल्फांत आसात आमचो लोक पिडेंत आसा कश्टांत आसा गांवां येवंक जायना तांची भुरगीं दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्यार आसा सगळ्या संवसारभर आमचो लोक आसा युरोपांत अमेरिकांत ऑस्ट्रेलियांत मोडलांच्या देशांनी खंयसर असल्या तांकां सुरक्षीत सांबाळ देवा हर एकल्या पासत दुखां गळोवन आमी मागता आमचो एकलो भाव ऑल्विन मडन तेरसो सिरियस आसा आस्पत्रेंत ताज्या पासत आमी मागता सम्या आमची दुखां पुसून काड खंयचेय पासत मेलोय तूं म्हजो बरो गोळी तूं सदांच म्हाका राखताय तूं
Chorus mozo somito Moce pasot meloi tu Mozo boro gowळी तूं Mozo boro gowळी tu सदांच म्हाका राखताय तूं सदांच म्हाका राखताय तू खरोच म्हजो सोमी तूं Chorus mozo somito दोनी हात वयर कर जेजू बोलो मारया जेजू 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 Gesù Gesù जेजू दिंबी घालया आनी जेजूच्या आशिर्वाद आमी जोडया Gesù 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 जेजू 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 Gesù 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 बेसांव घाल जेजू आशिर्वाद घाल जेजू बरें कर जेजू गुण कर जेजू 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 बुजय समया जेजू दुखेस्तांक बुजय समया जेजू Gesù जेजू जेजू आमच्या मेल्ल्यांक सलवार कर पुलगत्रीतले सलवार कर आमच्या मेल्ल्यांचे आत्मे Gesù जेजू जेजू Gesù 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 मोरये बायन आपल्या पुताक जेजू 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 म्हणून मोगान निरंतर आपयलें आमच्या काळजांत जेजूक निरंतर आपोवया देव बरो दीस ती तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसाच्या बलिदानाची त्या हांव वाचून सांगता जल्मा दिवस आचरशितात कियारा डिसोजा कुवेट स्टेला काद्री कार्मिना लुईस मैसूरू बॅप्टिस्ट हांकां तांच्या जन्म दिवसाचे शुभाशय आमी पाठयता देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशितात मार्क आनी अनिता पिंटो निर्मार्गा जॉर्ज आनी रोजी मिनेजस कुलशेकर क्लॉड आनी सिल्विया मार्टिस कोल्हापूर क्लॉड आनी सिंथिया मार्टिस कोल्हापूर रेजिनाल्ड आनी मर्लिन फेर्नांडीस धारवाड डेनिस आनी मारिना कार्डोजा कारकळ अरुण आनी प्रमिळा रोजारियो कुपेपदाव मोंतू आनी फिलोमिना डिसोजा बेंगलुरू रोनाल्ड पॉल आनी ग्रेसी जेसिंता फेर्नांडीस जेम्स आनी फिलोमिना डोमिंगो थाने मॉरिस आनी रुपिना मेंडोन्सा पांबूर तांकां आमी तुमकां हर एकल्यांक शुभाशय आमी पाठयता देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर संततीचेर आमी मागता देवाकर गाणी होगळाप दितात विन्सेंट रोड्रिगस पानीर वीणा डिसोजा रोजय शांती नोरोना आनी कुटुंब कुवेट फेलिक्स आनी ग्रेसी क्रास्ता ताणे एल्फ्रिडा लुईस ताणे रोशनी डिसोजा कुलशेकर आवर लेडी ऑफ वेलंकणी हिच्या मानाक हेलेन डिसोजा कुवेट रिटा डिसिल्वा शारजा वॉल्टर आनी शालिनी सिक्वेरा किन्नीगोळी व्हेरिना आनी वियोना पिंटो मॅक्सिम आरान्ना आपल्या त्या वसत मिसान दितात जुलियाना रोड्रिगस बेंगलुरू रोनाल्ड लुईस ताने रेनविक लुईस ताने जॉर्डन लुईस ताने मिशायल क्रास्टो ताने जॉयल आनी वेनेन्सा ताने बऱ्या भलायके पासत वायलेट वेगस ताने रोनाल्ड आनी जेसिंता नोरोना ताने लीना लुईस आनी भुरगीं ताने विक्टोरिया आनी सायमन गार्ड आनी कुटुंब ताने ऑल्विन जोसेफ ताने आतां सरलेल्या मालगड्या पासत मिसा पुलकत्रीन त्यात्म्या पासत मिसिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट आगस्ट देवादीन अगस्टीन डिसिल्वा देवादीन जोकिम फोटाडो कुवेट देवादीन एल्सी कार्डोजा कुर्ला देवादीन लुसी आनी मार्सेल वास देवादीन विलियम आनी एवलिन रोड्रिगस वालेन्सिया देवादीन जाल्या पुलकत्रीन त्यात्म्या पासत आनी लुईस आनी डिसोजा गेल्या कुटुंबांतल्या सरलेल्या मालगड्या पासत ताने तावन एकल्यान मिस दिवचे पुलकत्रींतल्या आत्म्या पासत मिस दिवचे किरण पिंटो मँगलोर देवादीन लुडोविना ॲलिस डिसोजा ताने कुटुंबां सरलेल्या मालगड्या पासत मिस दिता ग्रेसी क्रास्तो आनी कुटुंबाची ताने
देवादीन पीटर आनी लिली फोटाडो काद्री, देवादीन लॅडविन लुडोविना ॲलिस डिसोजा ताने, देवादीन ऑस्वर्ड सिक्वेरा सांताक्रूज, देवादीन जोसेफिन डिसोजा अल्लीपादे, देवादीन लॉरेन्स डिसोजा अल्लीपादे, देवादीन लेतिसिया बर्बोसा मुंबई, देवादीन लॉरेन्स प्रेमनिसा डिसोजा, देवादीन एडविन एडी रोड्रिगस, देवादीन स्टेला रोड्रिगस ಹೊಸಬೆಟ್ಟು, देवादीन ಆಂಟನಿ ಮೋನಿಸ್ ಮಡಂತ್ಯಾರು, देवादीन ಐವನ್ ಡಿಕೋನಾ ಮೀರಾ ರೋಡು, देवादीन ಲ್ಯಾನ್ಸಿ ಪಿಂಟೋ ಮ್ಯಾಂಗಲೋರ್, देवादीन विवियन सिक्वेरा ಮ್ಯಾಂಗಲೋರು, देवादीन ಆಂಟನಿ आणि रोजलिन गोन्साल्विस कारवार, देवादीन राज अम्ब्रोज विक्रोली, देवादीन ॲरन जॉयल फर्नांडिस दुबई, देवादीन दुल्सिन कुटिनो मूडबेल्डे, देवादीन डोमिनिक आणि पाउलिन मतायास शिरवा, देवादीन वॉल्टर डिमेल्लो सुरतकल, देवादीन एलिझाबेथ पिरेरा UK लंडन, देवादीन डेनिस लोबो, देवादीन बॅप्टिस्ट फर्नांडिस कल्याणपूर, देवादीन सिस्टर हिल्डा बेथनी आणि सिस्टर लिनेट बेथनी, देवादीन स्टेला डी अल्मेडा मुलुंड. ह्या त्या सांगता आमचे सर काळजाचे अत्रेक भोव पवित्र वेदीचेर दवरून हे मिसाचें बलिदान भक्तीपणी भेटोवंक आमी आयते जाया. संतोषान उल्हासान सम्या तुझे समोर आयल्या, बलिदान कालत्या काळजा धन्या तुका भेटयता. स्नानांका नवे रचन केला, ओवी सभेत आमकां नवे मिसाम दिला, तुझ्या उपकारांक करगा पाठयता, तुझी दया आमचेर देवो म्हूण मागता, उतराय कोंकरेकता, जीवनांत तुझ्या आमी भाग्यता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समियान जेजू ख्रिस्ताची कृपा सदांकाळ तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. इजाया प्रवादीच्या बुकांत 60 आणि 6 स्वरांत 13व्या बोलीतावन आमी अशें वाचता. जेरुझलेमा सगळें संतोष बरी जाया, तिचो मोग करतल्या सगळ्यांनी तिचे पासत उल्हास करा, तिचे पासत रुदान करतल्या समेस्तानो संतोष बरी जाया, तिचे सगळें संतोष बरी जाया. बुजावण दितली तिची स्थानां चिवोन ददोशी जाया, तिच्या भरलेल्या हृदयांतल्या आनंदान पियेया. सर्वेस्पर देव इजाया प्रवादी मुखांतर इस्रायल प्रजेक एक आवय जावन बुजयता, आवयच्या मोगान तांची जतन घेता. देखून देव दादलोगी वा स्त्री म्हणून आमी सवाल विचारच्या बदलाक देव दादलोय या स्त्री दोगांय तें आसचें बरेंपण देवातान उपजाता आनी देवातान वळोन येता. देखून देव आमचो मोग करता आसतना बापाय सारक्या मोगान तो आमचो मोग करता, आवय सारक्या मोगान तो मोग करता. आवय सारको देवाचो मोग मरिये माये मुखांतर देवान उगडाप केला. देखून आज मरिये मायेक आमी मान दिता, पवित्र सभेची आवय जावं, क्रिस्तांवांचो आदार जावं. मोरी क्रिस्तांवांचो आदार, मोरी पवित्र सभेची आवय म्हणटा आसतना मोरी माय पवित्र सभेक सांबाळता आपल्या व्हडा मोगान. मोरी माय पवित्र आत्म्यान भरलेली पवित्र सभेकी पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाकाल फुडें सरोंक मोरी माय निरंतरी सांगात दिता. तर हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना मोरये मायेच्या सांगातान जियोंक, पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाला जियोंक देवाची कृपा आमी जोडून घेवया. आमची पातकां आमची अस्कत काय वळखून घेवया आनी सांगाता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच ओंकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं
आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर. प्रार्थोया. सर्वेस्पर आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताच्या बापा, तुझ्या सासनीक पुताक मनीस जावंक पाठोवन आनी नाजरेतच्या एका साद्या अंकारीक सडवंदराची आवय करून तुजी महिमा तुवें फांकयली. आमचे पासत मनीस जाल्ल्या त्या तुज्या पुता वरवीं तुज्या माया मोगाची गोडसाण दिसान दीस अदीक साकोन तुज्या दैवीक जिवितान वाडोवंक आमकां फावो कर. आनी तुज्या मोगान येवजिल्ले सोडवणेची बरी खबर आमच्या काळाच्या मनशांकी दिवंक आमकां वरबेवंत कर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वसाप. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारलें, तूं खंय आसाय? ताणें जाप दिली, तूं बागेंत चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आशिल्लो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. देवान ताका सवाल केलें, तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? हांवें आडवारलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? दादल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी सांगातीन करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. सर्वेस्परा देवान स्त्रिये लागीं विचारलें, हें तुवें कित्याक केलें? स्त्रियेन जाप दिली, सर्पान म्हाका फसयली आनी हांवें तें केलें. तोळ सर्वेस्परा देवान सर्पाक म्हळें, तुवें अशें केलें देखून सर जानवरां आनी मनजाती मदें तूं शिराप पडलेलो जावं. तुज्या पोटाचेर तूं सरतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ तूं खातलोय. तुजे आनी स्त्रिये मदें, तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो आनी तिची संतत तुजें मस्तक चेंचतली आनी तूं तिचे खोटेक खोंस मारतलोय. मनशान आपले बायलेक एव म्हणून नांव दिलें, कित्याक जी येतल्या सर्वांची ती मूळ आवय. देवाचें उतर हें. देवाचे वळखकार. सोमियाक नावाडटा, देवा म्हज्या तारुकातय उल्लासता. पद्मो म्हजो सोमियाक नावाडटा, देवा म्हज्या तारुकातय उल्लासता. सोमिया सुमोगनी आळता, म्हज्या रायाक वंदिता. महानताची कीट संतोषान गायता, सोमिया सोमोगनी आळता. सोमी बोळ दाखयता, आपली प्रकाशीत महिमा परगडता. पदवेदारांक बसकेत हांव सकला घालता, सोमी बोळ दाखयता. पद्मो म्हजो सोमियाक नावाडटा, देवा म्हज्या तारुकातय उल्लासा. पद्मो म्हजो सोमियाक नावाडटा, देवा म्हज्या तारुकातय उल्लासा. Alleluia.
Alleluia, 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 Alleluia. स्त्रिये पळय हो तुझो पूत ही तुझी आवय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सोवे असो. जुवां परमणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. त्यावेळी जेजूची आवय, ताचे आवयची भयण क्लेफसाची पतीण मरी आनी मागदलाची मरी ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. आपल्या आवयक आनी तिचे बगलेन आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपल्या आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये पळय हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. त्या घडयेतावन त्या शिसान तिका आपणाची करून घेतली. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. भोवमोगाचे न्हू म्हाका उगडास येता ल्हानपणाच्या एका घडीत असो. एक भोवटी हांव चलोन वयता आसतना दांटोन पडलो. आमच्या आंगणान त्या एका पंथार एक फातर आसलो. हांव आपटोन पडलोच हांव रडलो आनी म्हाका विशेश तरान लज बगली सकडा मुखार पडला म्हणून. म्हजें रुदान थांबोवच्या खातीर म्हजी आवय धांवून आयली आनी फातराक 2-3 खोट तिणें मारले आनी म्हळें, तूं कित्याक हांगा आसलोय, कित्याक म्हज्या पुताक पडोवंक तुवें केलें. तितल्यार म्हजी व्हडली माय त्याच रितीन त्या फातराक बेस्टावंक लागली. म्हजे भाव येवन तामाशे करच्या रितीन त्या फातराक खोटावंक लागले. तितल्यार हांवें रडचें रावयलें. हांवें 2 खोटो मारल्यो त्या फातराक. त्या फातराची सूख म्हणल्यार बरी. म्हाका आयचें पयलें वाचप वाचता आसतना म्हाका बगचें, देवान कित्याक त्या सर्पाक बेश्टेंच ताका शिराप घालो. तूं तुज्या पोटाचेर चलोन वचू, धूळ खा तूं. त्या सर्पान कितें सूख केल्या. पळय मोगाचें न्हू, जे सोरोप जीवदाळी आमी भायर पळयता ती एक मनजात. मनशाक कशें जिवीत दिलां देवान, विविध मनजातींक जिवीत दिलां. हर एका जिवितांत मनशांक तें हेर प्राणीक तांच्या जिवितांत संतोशी आसा, दूख आसा, तें संवसाराचें जिवीत. पूण थंयसर देवान शिराप घाल्लो त्या सर्पाक न्ही. सर्पाचें जिवीतच धरणीर पांय नासतना लोळोन वचें आनी धूळ खावची. पूण तो देवसार सैतान लुसिफर आमकां निरंतरी पातकां व्हरता. पयल्या जोड्याक आदाम आनी येवेकी ताणें पातकाक व्हरलें आनी तांणी पातक केलें. पूण तांणी पातक करतच देवान तांकां सांडून घालूं ना. देव तांकां सोदून येता, आदाम खंय आसाय, येव तूं खंय आसाय, कित्याक तुमी विणगी म्हूण चिंतात. तुमचो बाप तुमकां विणगे पडोवंक सोडिना. पळय मोगाचें न्हू, भुरगीं मेळ्ळें करता जाल्यार आवय बापूय तांकां धुतात, नितळ करतात, तांकां विणगे पडोवंक सोडिनात, बरें कर न्हेसयतात. आमचो देव बाप ही आमकां बरें कर न्हेसयता. देव बाप थंयसर ताचें उतर तो सांगता. स्त्रिये मदें आनी देवसारा मदें तो दुस्मान काय घालतलो आनी स्त्री हेची संतत त्या देवसाराचें मातें मस्तक चेंचली. आनी तो देवसार सैतान गांवचो ते हांगासर भोंवचे ते जीवदाळी सरप न्ही, देवसार सैतान त्या स्त्रियेच्या खोटेक खोस मारतलो. म्हणजे मनशाकुळाच्या चरित्रेन एक स्त्री संपूर्ण तरान अहंकारपणान निश्कळपणान संपूर्ण परिशुद्ध जिवीत जियेतली. देवाचो पूत मेस्साया सोडवणदार ह्या संवसाराक येवंक कारण जातली आनी अशें ती देवसाराचें सैतानाचें मस्तक चेंचली, सर्पाचें न्ही. मोरये मायेन देवसाराचें सैतानाचें मस्तक चेंचलें आनी तेच्या पुताक जेजून देवा पुतान कुर्सार मरो. आमच्या गतीन तो जियेलो पातक एक शिवाय सर संगतीन आमच्या गतीन जियोन कुर्सार आपलें निरापराधी रगत व्हारोवन देवसारा सैतानाक संपूर्ण तरान पाडाव केलो. आनी त्या मोरये मायेक देवान पवित्र सभेची आवय केल्या, क्रिस्तांवांचो आधार केला. देखून जेजूच्या कुर्साचो नियाळ करता आसतना थंयसर जेजूचें उतर आमच्या काळजां सदांच गुणगुणाचे. पळय ही तुजी आवय.
जो हांव त्याच घडये मरियमायेक आपणाची आवय करून घेतली. म्हाका आमी मरियमायेक आमची आवय करून घेवया. तिच्या जिवितांत तिने जियेल्या त्या आदर्श जिवितांतय आमच्या जिवितांत बरी जिणी जियोंक, पवित्र जिणी जियोंक, भाग्यवान जिणी जियोंक, देवसराक सैतानाक तेच्या मस्ताक चेंचूंक मोगाच्यानो लिसांवां आनी देवाची कृपा आमी जोण घेवया. ह्या मे म्हयन्यांत विशेष रितीन मरियमायेचें भक्तीपण आमी आदारया. जिणें सदांच मरियमायेचें भक्तीपण आमी आदारया. आमच्या मरणांत आमकां सर्गार मरियमाय मुखार मेळटली. देवाच्या मुखामळाच्या परजळाक आमकां हर एकल्यांक आपोवन व्हरतली. ह्या बरवशांत आमी जियोया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. बेटोनचें गीत C49 पेज 116. हुंडो आनी वाइन बापा तूं स्वीकार कर. मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मरिये परी जीवन आमचें तुका भेटयता. जीवन आमचें पावन कर म्हूण आमी परता. तुजी उतरां आयकूंक उर्बेस्त आमकां कर. तुजी खुशी पाडूंक कृपेन आमकां भर. पेल्या सैवेंची उदार आमकां कर. मोरयेचे आदार घेवन धैर्यान आमकां भर. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या आदलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गींच्या बापा, तुजो एकलो सुपूत मनीस जालो आनी ती घडी आपल्या आरंभाची भागी घडी म्हूण तुजी पवित्र सभा वळखून घेता. आनी हो दबाजीक गुट संभ्रमून संतोशान तुका आमी हो दिनवासनेचो यज्ञ भेटयता. तो तूं मायपासान मानून घे आनी आमकां मेळ्ळां तें जेजूचें जिवीत ह्या संभ्रमा वरवीं आमकांच आनी हेरांय मनशांक दिसान दीस अदीक अर्थभरीत आनी फळादीक कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां आमी उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेन्ना सोडवणदार मनशा कोळाचो मनशां खातीर मनशां मदें येवचो काळ भरलो, तेन्ना तुज्या हुकुमान देवदूत सर्गार थावन देवलो आनी तुज्या अगणीत मोगाच्या येवजणेचो मरियेक ताणें संदेश हाडलो. अखंड भावार्थान तेणें तो घेतलो आनी आपलीच ल्हानविकाय लीनपणी वळखून निश्कळंक अवकारीन तुज्या साकरणेन आपलो जबाब दिलो. त्याच भागी घडये तुज्या निर्मळ कुशव्यांत पवित्र आत्म्याच्या विचित्र पदवेन तुजो सस्नीक पूत मनशा मदें मनीस कसो जियोंक लागलो. अशी तुज्या परजे केल्ली बासावणी पाडली तुवें विस्वासीपणी आनी सगळ्या लोकांचे अत्रेक भागयली पुर्तेपणी. देखून तुजेच उदेशी थांबनासतना वयर सरकार तुका वाखणटा देवदूतांचो दळबार आनी तुजी किर्ती घावन उल्हासता सगळो संवसार. तशेंच आमचें किर्तन पावो आतां तुजे मुखार. पवी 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 दळबारांचो सर्वेस भरतो. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोंसुंकवेच्या आदीं सम्या जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा, तुका दिन वासून ताणें तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण दत आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या अशी चांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें मगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समया म्हज्या देवा. भवडतसो घुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडूणची कास तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हूण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये संगती, भगेवंत जोजेतीचो निश्कळवंत पती, भगेवंत धर्मदूतांनी सर काळी तुका मानवल्यांत. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जोसेफ फेर्नांडीस, येसुडीचे मार्तीर, त्या सगळ्या संता भक्तां बराबर आमकांय ससनाच्या सुखांत वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. चमया जेजून शिकयल्या बरी देवाचें राज आमच्या मदें येवच्याक आमी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें भरवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातनांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभुतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळली. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. समया जेजू क्रिस्ता तुजी कूडान रगत आमी संग वेता ती आमचेर झडती आनी केंसाडीन जावं पूण जे काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळयली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. स्वादिक जेसू तुका हांव वंदी
भक्ती पोनी तुका जेजू हरसून अर्गा दिता. हत्रेका त्या कुंभाराचें मागणें आमी करया. दोळे धांपया आनी समिया जेजूचें दर्शन आमी घेवया. सांगतास मरियमेचें क्रिस्तांवांची आधार ती पवित्र सभेची आवय ती. म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा, मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र सक्रामेंत खरोच हजर आसाय खरोच हजर आसा म्हण हांव पाती येतां. हांव पाती येतां. आज तुका म्हज्या काळजांत आज तुका म्हज्या काळजांत आध्यात्मीक रितीन आध्यात्मीक रितीन स्वागत करतां. स्वागत करतां. म्हज्या काळजांत येवन तूं राव. म्हज्या काळजांत येवन तूं राव. मोरयेक तुज्या आवयक मोरयेक तुज्या आवयक म्हजी आवय करून दिल्याय. म्हजी आवय करून दिल्या. तिच्या गोपांत तिच्या गोपांत आनी तिच्या भक्तीपणांत तिच्या भक्तीपणांत हांवें तुका चड आनी चड मानवाशें कर. हांवें तुका चड मानवाशें पवित्र आत्म्यान भरोवन पवित्र आत्म्यान पवित्र जिणी जियोंक पवित्र जिणी म्हाका तुजी कृपा दी. म्हाका तुजी कृपा दी. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, हांव कारीन आपल्या कुशव्यान घेतलेलो तुजो पूत खरो देव आनी खरो मनीस म्हणून वळखूंक तुवें आमकां फावो केलाय. हो भावार्थ सदांच सांबाळूंक आनी परगटूंक आमकां कृपा दी. सगळ्या मनशा कुळाक ह्या कोरोना व्हायरस कर्गथान बेगीनच निवार. आमच्या जिवितांतल्या दुखांतली आमकां मरियमाये थंय बुजावण फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वसोन याद क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गिसंको O54 पेज 332. वंदितां वर्णितां ये देवमाई भुरगीं सर तुजी आमी गितां गावून हरसितां दिन वाचता हांव क्वारी मोरे. आज तुका भक्तीन वरबेन मान करूं. माय तूं देवाची माय तशेंच आमची. आयक माये दये मागणी आमची. माय तूं देवाची माय तशेंच आमची. आयक माये दये मागणी आमची. वंदिता वर्णिता ये देव माये भुरगीं सर तुजी आमी गितां गावून हरसितां दिन वाचता हांव क्वारी मोरी. आज तुका भक्तीन वरबेन मान करूं. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशीर्वाद दी आमकां. बघेवन कुसाचे कृपेन आमकां सेवा आमच्या दुश्मनांतले पापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.